everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing fine. I'm boy ha. So आयचो व्लॉग हांव सकाळ फुडचो 10 जाली 10 स्टार्ट करता कामासान घरा भायले च्या बा पिले आनी मातशें रेस्ट करतले नायट करून येयले न्हू बट तेज्या पयलीं हांव दनपारां कितें रांदतलें तें काडून बादोत्ता आयज बांगड्याची पॅटीस करपा चिंतालें ते सो बांगडे काडून दवरतले बी निवडोवपाक घालता आनी मागीर मेळटा तुमकां ते बांगडे आतां हांवें निवडोवपाक घायलाय गोड जालोले हाय सो ते निवडोले म्हणटा मागीर ते उकडटले आनी मागीर करतले तेंचे दाखयतले तुमकां सो कोणे म्हाका जायत जाणांनी 2-3 जाणांनी म्हाका मेसेज केलोली गार्डनाचो अपडेट दाखय म्हणून लायक तुजें गार्डन खूंय पावलां तें बा सो दाखयता तुमकां हांव म्हाजें गार्डन खूंय पावलें तें सो चोय म्हाजी पुदिना जायती कातुरलेली आमी पयर मातशी हिंगाचोय तेंची हांव नोकी पानां केश कोन्न धोय पडटाय ती तुमकां खबर आहा कित्या लागून पडटा आनी तेका कितें करपा जाता लायक ती एश कोन्न जायना जावपा आसा तुमी म्हाका सांगपा जाता मागीर हांव करतलें आनी ही पळय पालक म्हाजी जायती जाल्या पालकाकूय मातशें जालें तें कितकोन जालें तें म्हाका खबर ना तांकां कितें खत घालपाचें तें तुमी म्हाका कमेंट करपा जाता बरी व्हडली जाल्या आनी तांबडी भाजयेची हांवें फकत एकूच पॅकेट उडयलोलें सो ती चड येवना बट येयल्या इट्स बेटर दॅन नथींग सो इट्स तांबडी भाजी आनी कोरिएंडर जायती जाल्या सगळी जाल्या बरी सामकी चोय बरी जाल्या कोरिएंडर टमेटोची झाडां 2 एक टमॅटो येयलोलें पूण तें पडलें आनी ती बँड जाताय सो तांकां हांवें मातशें अशें करून सपोर्टा दवरलें आनी हें एक टमॅटोचें झाड आनी ताका हेंचो 2 टमॅटोज जालाय आनी हेचो मिरसांगेची रोंपयो धाकटे येयलाय आनी हेचो एका फुलां येवपा लागली जायतीं येयलाय फुलां सो हेंचो म्हाजें गार्डन हॅलो एवरीवन सो काल हांवें व्लॉग स्टार्ट केलोलो सकाळी सावन करपा आनी सकाळ फुडचे थोडे शूट केलोले हांवें मागीर अर्द हांव रांदपाचें दनपार सावन कंटिन्यू करपा आहलोलें उठोन करून बट दनपार जाता म्हणल्यार 2-3 दीस फुडें ताळो बरो नाहलो म्हाजो दुखतालो आनी मातशी थंडी जालोली बट सांज जाता म्हाका मागीर आंग बीन दुखोन जोर येवपा लागलो सो मागीर काल आख्खो रात बी जोर हालोलो म्हाका सो हांवें काल व्लॉग करूना शूट जेवणाचें रांदपाचें बा कांय शूट करूना कित्या बरें नासलें जिवा बी जायना हालोलें बट तेशें कामां गेलें आनी मागीर आयज सकाळीं येवन रेस्ट केलो आतां जिवा मातशें बरें दिसता जोर आतां ना म्हाका सो हांवें म्हणलें शीत कडी बा करपा ना जेवपा अशी रूच ना हांवें म्हणलें बेश्टें चिकन फ्रायडान घालतलें आनी बेश्टें वेजिटेबल्स करतलें सो मेळटा तुमकां हांवें ऑलरेडी रांदपाक स्टार्ट केलें सो चिकन तो एज तुमकां सांगलां हेचो चिकन हांवें आख्खें मॅरिनेट करून दवरलां इसोलें तुमकां सांगपा सो एज अ केजन स्पायस ब्लॅक पेपर सॉल्ट इल्लीशी विनेगर आनी गार्लीक पावडर घालून हें मॅरिनेट करून दवरलां आनी हांकां सॉल्ट पेपर इल्लेशें ऑयल आनी चिली फ्लेक्स हें घायलां आनी हेजेर आतां हांव ही म्हाजी कोंबी अशी दवरतलें आनी हें घालतलें आवनान सो हें जालें आनी हेचो हिंगा हांवें थोडेशें वेज उकडपा दवरलां सो हो आमचो आयचो डिनर हें पळय चिकन आवनाक घायलोलें तें जालें रेडी 20 मिनट्स 200 हेजेर दवरलोलें हांवें आनी मागीर पोत्तिलें भायर काडून आनी मागीर पोत्तें आनी 10 मिनट्स दवरून केलें सो चिकन आमचें रेडी जालें आनी जालें आतां म्हाजो कामाकूय वचपाचो टायम जालो टिफीन पॅक करतलें कामां वयतलें सो इफ यू लायक माय टुडेज व्लॉग प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्राइब एंड सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ बाय